Hello and welcome to Goa News. Now friends, एक very important update असा that black sewage जे आम्ही तुमचे फुडान स्टोरी घेऊन आयले exclusive story. In that story there is an important update असा की after the intervention of Vasco MLA Dajibab Salkar, Goa State Pollution Control Board चे official आयले वास्कोन आणि they collected certain samples from certain areas where this mysterious black water was found. From the water body, simple test केले, they found the presence of oil and grease in those water along with the sewage. हे आता अपडेट असा. तेजे उपरांत जेन्ना आमी आयज आमचे थोडे रिपोर्टरांनी जेन्ना गिरीश बोरकर चेअरपर्सन MMC तेका विचारले about the report, he confirmed that this is a presence of oil and grease in the sample that was collected from Mestawara area. He said that this was happening. Sewage was part of the sewage was there in those water bodies because there is no sewage connection in those low-lying areas. But while talking to media, he pointed out guns on his opposition. He said that some people are trying to take political mileage by creating all these situations. And त्यांनी अशेंय म्हणलेले आसा that while the police is investigating the case, while the FIR is filed, they will not leave the culprit who is behind. Now the question arises, black water had mixture of oil and grease in it. So from where such a large amount of oil and grease came? That is the $1,000,000 question. There was a quantity that was not small. That was a big quantity. Another part which we saw in his bite to the media person was he was pointing out fingers on some people, that some people are trying to malign the name of MLA Dajibab Salkar and municipality, and म्हणून they might be indulged in such kind of activity by creating this kind of situation so that embarrassment face करचे पडटा. अशें म्हणलेले आसा की they whom to doubt when somebody asks them whom to doubt. So he is saying that whom they are not understanding whom to doubt because they are investigating, people are suffering, and this is a very very serious issue. But आमकांय दिसता की मायमोडीम जे फील्ड कम लेक आसा, it is a very important water body. आतांच हालींच वेटलँड तेजे जे वेटलँडाचे ड्राफ्ट नोटिफिकेशन तयार झालेले आसा. Very soon government might even declare it as a wetland, and having such kind of a pollution in such an important water body is really a very dangerous situation. आमकां दिसता की जे इन्वेस्टिगेटिंग एजन्सी आसा they will definitely take certain clues, but इतलो amount of oil and grease into the black sewage म्हणून शकता, black water body खंयचे येले कशे येले, that is the very very important thing for the police to investigate. Whenever any update will come, we are going to update you all, but this was the current update. Watch what Girish Borkar, chairperson MMC, said when we asked him about the test report. 3 दीस पयलीं जेन्ना हो बोवाळ जालो बाबा कितें कसलें तरी काळें उदीक कोण सिवरेज बी कितें बोवाळ जालो, तेचेर आमी मागीर तें सॅम्पलिंग काडलें आनी सॅम्पलिंगाचो काल आयज रिपोर्ट येयलो. तेच्या वयर कळ्ळें बाबा तितून ऑयल आनी ग्रीस ही मिक्स आहा म्हणून. कळ्ळें तुका, सिवरेज ही थोड्या प्रमाणे आसलें कित्याक त्या एरियान सिवरेज कनेक्शन ना, हेका ते डावट सगळ्यांक खबर आसा. पूण खंय तरी पॉलिटिकली हेचेर मायलेज घेवपाक जाय, कितें बोवाळ करपाक जाय म्हणून हे आमी गेल्या वर्सासूनय आमचे अख्खे गोंयभर तुमी पयलां आसलें फ्लडींग जालां, पूण वास्कोन जावं ना. ती एक देवाची कृपा आसा आनी आमचे म्युनिसिपालिटीचें काम आसा. तशेंच आमदारान आपणाचें लेबर लायिल्लें तें काम केलेलें. पूण खंय तरी आमचे पार्टीचें BJPचें नांव खंय तरी घावन जावपाचें म्हणून कोण ना कोण कितें ना कितें प्रयत्न करता, पूण खंय ना खंय तांकां देव पावन साथ दिना. पूण आयज कोण येयला बा तेचेर तुमी पयलां आसतलें, तुमकां हांवें तो रिपोर्ट धाडलो, तेचेर तुमी पयलां आसतलें बा तितून ऑयल आनी ग्रीस मिक्स आसा. हेचेर आमी कारवाय करतले, कितें तें रॉंग कोणी केलां तें रॉंग आहा. तेचेर आमी आमच्या आमदारान ऑलरेडी पुलीस कंप्लेंट केल्ली आहा, तेचेर कारवाय चालू आसतली. आनी कोणी केला तो कल्प्रीट काय आमी ताका सोडपाक आमी प्रयत्न करतले. पण अशें चोरयेन जेन्ना कोण कितें करता तूं ताका धरूंकूच शकना. पूण अशें नेगेटीव प्रचार करप हें बरें न्हू. लोकांनी आमी कन्सर्न पर्सन आमकां खबर आहा आनी आमी सांगलां बा आमी तेचो हें करतले, म्हणजे एका तेका आपोवन तें हें करप तें करप बोवाळ करप, लोकांक त्रास करप, पॅनीक जावप वाड्या खातीर. आमी थंयसरले रिप्रेझेंटेटीव आमी चेअरपर्सन पासून हे वास्कोचे आनी आमदार पासून आसा. आमकां हांगा सगळ्यांक बरी सर्वीस दिवपाक जाय वास्कोकारांक, आनी वास्को खातीर आमी कितें करपाचें तें आमी लोकांनी 3 वर्सांनी पळयलां. खंय तरी तुमकां लास्ट टायमूच जालां त्रास जाता. कनेक्शनां सिवरेज कनेक्शन काम चालू आसतना खंय तरी खड्डे जाले आसतले, खंय तरी बुराक पडले आसतले, त्रास जाले आसतले. आमी तेचेर हें करना,
पूण खंय तरी फुडें इन फ्युचर कितें बरें जावपाक जाय म्हणून आमचो प्रयत्न आसा. 30-40 वर्सां गोंय आसतना कांयच जावंक ना, खंय तरी बरें जाता. पूण खंय तरी हे कोण तरी आसता कितें विनाशक काय दुसरी बुद्धी म्हणटा तसले लोक आसा, अजुनूय आसा ते. पूण तेंचे खंय तरी चलना, ते फ्लॉप जाता. आतां तुमी पयलें आसतलें आमकांय नाका बाबा कोण तरी केला ते वायट केला अशें जावचें न्हू. आमची कारवाई चालू आहा. डावट मारता म्हणल्यार कोणाचे डावट घेवपाचो होय प्रयत्न आसा. प्रॉब्लम आहा कितें बाबा हांगा कितें आहा, लोकांक आमकां सकयल उडोवपाक खंयचे खंयचे प्रयत्न आसतात चालू आहा. कळ्ळें तुका, हे इतले हेचेर लेवलाचेर पावतलो पण तेंय आमकां खबर ना. पूण खंय तरी आमचो शोध चालू आसा. अशें जावपाक ना, कित्याक हे जे कितें करता न्हू ते लोकांक जाता. आमकां त्रास जाता तो जातात, पूण हितून कितें लोकांक जाता शेत तें लोकांनी असले हेचेर हें करपाचें न्हू आनी असले गोश्टी करपाच्यो न्हू. खंय तरी हेंच्यांनी खंय तरी मातशें तरी हेचेर करपाचें, कित्याक फुडाराक तर लोकांक त्रास जावपाचे असले गोश्टी आमी पयलीं पासून सांगता. कितें तरी करा बाबा, कितें लोकांक दिसता ते लोकांक बरें आसलें करा. तुमी करूंक ना, आमकां तरी करूंक जाय, इतलेंच सांगता. कितें सांगता.